त्रास जाले भुरगे म्हणल्यार संडास वचपाक आसले उदक नासलें ही भुरगे म्हाजे ट्युशन येता आमगेर ट्युशन येता ती टॉयलेट वचपाक म्हणल्यार उदक ना म्हणल्यार हांवें सांगलें तांकां भायर कर म्हणल्यार उदक म्हणून सांगलें कित्याक उदक ना आनी उदक ना जाल्यार घालना जाल्यार वास येता युरिनाक बी तशें म्हूण हांव तांकां भायर धाडटालें आनी आतां खूब त्रास जाले आमचे नेबर म्हाका फोन करीत आसा उदक आसा म्हण उदक ना म्हण हांव आमचे दोतोर भट्टेकाराक परत परत फोन करतालो ताका आमी बेश्टे हें करताले म्हण कित्याक तो झगडटा आमचे खातीर म्हण हांवें ताका फोन मारून सांगताले की आमकां उदक ना म्हण तो आमकां हेल्प करता आमकां हांगा हे पॉलिटिक्स नाका म्हाका नाकात पॉलिटिक्स कोणाक हांव माल्या मंडळाक बी सांगलें आमी पॉलिटिक्सा भितर नाका पण आमकां जाय आमी आमचे भितर झगडून आमकां उदक मेळूंक जाय म्हणल्यार मेळूंक जाय आनी रातचे येता दोनाक येता आनी 7 बंद जाता आमी 2 उठपाची आमकां काम कितलें आसता घरांत आमी सकाळीं उठले 6:30 पयले जाल्यार उदक आसलें मातशें 7 जाल्यार बंद जालें पण अशें आमचें चलपा ना आमी म्हणल्यार रस्त्यार येतले म्हूण सांगलें कालूच सांगलें आमी की रस्त्यार येतले अशें जाता 7 दीस उदक ना आमकां 7 दीस जेन्ना एका घरान उदक नासता तेन्ना जितले त्रास जाता पळय हांव स्वता आतां एक दीस सोडून दुसऱ्यांगेर न्हांवपाक वता अशी परिस्थिती आयल्या पयर आमकां रातचें पिवपाक उदक नाशिल्लें प्रत्येकाच्या घरांनी बिस्लरीच्यो 20-20 लिटराच्यो हे आसा बॉटल्स आसा अशी परिस्थिती सामकी ही दुर्दैवाची पयलीं केन्नाच जायनाशिल्लें इतली वर्सां जालीं 25 वर्सां जालीं हांव रावता आतां हांगा फोंड्या प्रभुनगरान कांयच जावं नाशिल्लें पूण हे मदींच आतां दुसऱ्यांक उदक खंय धाडटा काय कितें करता तें आमकां कांयच आयडिया ना फक्त आमकां इतलेंच रिक्वेस्ट की बाबा आमकां उदक जितलो टायम पयलीं सोडटाले 6 दीस पयलीं सोडटाले तशें उदकाची पुरवण चालू जावची आज आमी सगळे हांगा जमल्या तातूंत जे जे अफेक्टेड लोक आसात ज्यांका आतां 7 ते 8 दिसाचे वयर जाले तांकां उदक मेळना हे 8 दिसां पयलीं हे 8 ते 10 म्हणा ह्या 8 दिसां पयलीं 2.5 वर्सां कांयच कोणाक उदकाचो त्रास जावना सो हातूंत कसलेंच राजकारण ना पयलीं म्हणटा तेन्ना सुरवात करच्या पयलीं हांव पोंडा पुलिसांचे आनी पोंडा PI पासून सगळे टिमीचे मनांतल्यान कॉंग्रॅच्युलेट करता की ताणें भरपूर सुंदर काम काल शिगम्याक केलें म्हणून आमकां PI मेळूना पूण तांच्या PSIन आमच्या लेटर घेतला आनी त्या लेटराचेर आमी कितें बरयलां की आर्टिकल 21 प्रमाणे जे नेसेसिटी उदकाचो जो डिमांड आसा क्लीन वॉटर टू ड्रिंक टू वॉश क्लोथ्स टू हॅव बाथ टू मेंटेन हायजीन हे सुद्धा उदक आयज फोंड्या तालुक्याची PWD दिवपाक फेल पडल्या म्हाका खबर ना तांकां कसली घाई आहा की वाल येवपाक आनी अर्द वरान बंद करपाक आनी तें उदक ते कोणाक दिवंक सोदता आमी खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सी खंयच्या वाड्याचें नांव घेवपाक येवना आमचो सिंपल सोल्युशन आहा काल ते म्हणपाक लागले कितें आमी जेन्ना 7 दीस झगडले 2 दिसां पयलीं PWD डिपार्टमेंटान गेले त्याच्या नंतर ते आमकां आतां सांगपाक लागले काल रातचे 7 जेन्ना ही सगळी आमी उबी आशिल्ली की आमी आतां चॅक करपाक आयला तेन्ना हांवें जेईक आनी एईक विचारलें तुमी 7 दीस कितें करताले तुमी उदक कोणाक धाडटाले आतां सकाळीं पळया तुमी आमी फोटो काडून दवरल्या टँकर घेवन लोक उबे आहा हे टँकर कोणाचे हे कोणाक टँकर सप्लाय करता हे टँकराचो पयसो कोणे भरपाचो की बाबा हे टँकराचेच लोकांक खुश करपा खातीर हे उदक बंद जाल्लें आतां हांगा आयिल्ल्या सगळ्या लोकांक विचार 8 दिसां पयलीं कोणाक उदकाचो त्रास आशिल्लो ना कोणाकूच आशिल्लो सडनली वाल बंद करता 2 वाल वाहते पयर कोणे तरी ते लॉक घाले हे बरें केलें हांव म्हणटा लॉक घाले ते कारण लॉक घाले म्हणून आमकां एक गजाल कळ्ळी की लोकांक घसघशीत उदक आयले सगळ्यांक मागीर ते वचून PWD डिपार्टमेंटान लॉक तोडले आनी दोन्ही वाल की एक वाल बंद केलो तो हांकां उदक मेळटा आनी दुसऱ्या वाल्वाच्यान उदक येवपाक लागलें म्हणजे हे मुद्दम जाणून केल्ले आहा कारण जर लॉक घाले आनी दोन्ही वाल जर सारखे बंद पडले आनी एक वाल उगडो उरलो जाल्यार प्रभुनगर लोकांक त्या वाठाराच्या लोकांक कोणाकूच उदकाची कमी जायना पण तो मुद्दमून वाल बंद करता आनी पयर आनी काल आमी इतले लोक बेजार जावपाक कारण इतलेंच आसा कारण वाल चालू केलो आनी एक्झॅक्ट 31 की 32 मिनटां आमी ते सगळे उबे आशिल्ले 6 वरां सुद्दां उबे आशिल्ले 31 की 32 मिनटांन उदक सगळ्यांक बंद जालें आनी ते उदक ना काल रातचे 2 उदक आयलें हांव गव्हर्नमेंटाक विचारूंक सोदता हेल्थ मिनिस्टर सारको दीस रात लोकांच्या हेल्था खातीर काम करता थंय प्रायम मिनिस्टर काम करता 2 म्हाज्या आवयन उठून उदक भरप 2 ह्या महिलांनी उदक भरप 2 तांची एक्झामी भुरग्यांच्यो आसता तांकां आज एक्झामीक भुरग्यांक उदक ना तांचें कितें हो प्रश्न विचारपाक आनी आयज आमी कंप्लेंट दिल्या जाल्यार फाल्यां PIक मेळून आमी PIक सांगतले PWD डिपार्टमेंटाचेर FIR घाल सेट एन example that you cannot take people of Ponda and people of Goa for granted. People need water to drink, people need water for hygiene, people need water to bath, people need water to even wash clothes. वायट दिसता की हांगाच्या अर्ध्या लोकांनी होळी घेवना कारण न्हावपाक उदक ना
कपडे धुवपाक उदक ना आणि थोडी लोकां हांगा जी आसा ती लोकां म्हाका सांगल्या ते सुलभ शौचालय फोंड्या येता थोडी लोकांच्या घरांनी फॅमिलीनी वचपाक लागल्या म्हाका दिसता इतलो निर्दळ कसो काळीच कोणाचे जावंक शकता हे कोणा खातीर चल्ला हे सगळे लोक म्हणटा उदकान आणि होळीन राजकारण हाडप ना आमी राजकारण हाडना आमी मनीसपण हाडटा मनीसपण काजाचे जेन्ना आवय रडटा उदका खातीर तेन्ना आमकां दुख्ख जाता जी आवय 2-2 मिनटांनी टॅप चालू करून पळयता उदक पडटा काय ते पळोवन दुख्ख जाता एक भुरगो जेन्ना टॉयलेटीक वता आनी ताका उदक ना जाता ते आवयक आनी बापायक क्लीन करचे पडटा तेन्ना आमकां दुख्ख जाता सो राजकारण आनी टँकर माफिया आमकां फोंड्या नाका आमकां जाय ते उदक आज आमकां रिक्वेस्ट केलो म्हणून आमी इतलेच आयल्या पीआय काल सकाळी तुमी सगळी टीम हांगा पास करून आशिल्ली आमकां इश्यू करपाचो ना उदक मे आमचो प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आतां टायम दिला आमी हांगाचे 5 जाणांची कमिटी करून सीएमाक वचून वास्तू स्थिती सांगतले तथ्य सांगतले कितें जालां ते फोटो दाखयतले टँकर प्रभूनगरान कशे पावता ते आमकां टँकर पावले म्हणून दुख्ख ना आनी टँकराचो कोणें धंदो केलो म्हणून दुख्ख ना आमकां जाय आमच्या लोकांक रायट टायमार फोर्सान आयिल्लें उदक आणि ते जेन्ना उदक चालू करता कोणें तरी येवन अर्द वरान जर आतां बंद केले जाल्यार आमी हांगा रस्तो ब्लॉक करपा फाटीं रावचे ना आमी अजुनूय लायक एज्युकेटेड लिटरल सिन्सियर अँड ऑनेस्ट पीपल वी आर स्टील बेगिंग फॉर अवर डेमोक्रेटीक रायट वीच वी शुड हॅव गॉट विदाउट आस्किंग बिलां मागपा टायमार बिलां घेतात 2 दीस बिलां लेट जाले जाल्यार नळाचें कनेक्शन कट करतात पण उदक दिवपा खातीर आमकां लाचार जावन भीक मागची पडटा गव्हर्नमेंटा कडेन ते वायट दिसता आमकां म्हणून आज आयल्या आता आम्ही 5 जाणांची टीम घेऊन दोतोर चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल मेळपाक वतले तांकां सांगतले वस्तुस्थिती कितें ती आमकां हांगा पीडब्ल्यूडीचें राजकारण नाका कोण आसा कोण ट्रान्सफर जाला कोण गेला ह्यो काणयो आमकां नाका आमकां जाय ते शुद्ध नितळ उदक आनी त्या उदका खातीर आमी मरण सुद्दां पावले आमकां भंय ना आमी हे सगळे लोकांक बरोबर उबे रावतले आता 5 जाणांची टीम घेवन वतले पण हे जावना जाल्यार येता ते 2 ते 3 दिसां भितर जर आमचो सॉर्ट आउट जावना जाल्यार रस्त्यार येतले आनी मागीर आमकां कोणें आपोजिशनी कॉम्प्रोमायजाक आमी वतले ते ऑल आउट वतले मागीर इतलेंच सांगता आणि तुमकां मिडिया भावांक हांव मनांतल्यान दिलगिरी व्यक्त करता कारण 2-3 कडेन आमचे थोडे काम अटकिल्ले लोकांक टँकरा खातीर आमकां जावचे पडले तुमकांय 10-15 मिनटां रावची पडली म्हणून हांव चूक मागता तुमचे कडेन आणि सगळे प्रभूनगर लोकांच्या वाटेन तुमकांय आभार मानता कारण आयतार आसून तुमी सगळे आयल्या ही उदकाची कळकळ आसा ही मनाची कळकळ आसा सगळ्यांक उदक मेळचें आनी सगळ्यांक उदकाची गरज आसा इतलें तुमचे कडेन मागता आनी तुमी हो जो उदकाचो प्रॉब्लेम लोकांक जाता हो निस्वार्थ नॉन पॉलिटिकल लोकांक सपोर्ट करचो इतलें तुमच्याकडे मागता काय ना टिप्पणी हांव परत सांगता लास्ट 10 दिसाच्या पयलीं 2.5 वर्सां कोणा उदकाचो त्रास जावना सो आमी राजकारण करपाक येवना हांगा आमकां जाय ते उदक तुमी डिपार्टमेंट वेगळे करा या टँकर डिपार्टमेंट वेगळे करा ताजे आमकां प्रॉब्लेम ना जाय ताणें टँकर काडून जाय ताणें जोडूनी आमकां जाय ते आमच्या लोकांक उदक मेळपाक जाय आनी त्या उदका खातीर आमी आयल्या आमकां उदका शिवाय राजकारण नाका आमकां फक्त जाय ते आमच्या गोरगरीब भावांक आमच्या लोकांक आमच्या भुरग्यांक एज्युकेशना टायमार आतां थोडो सुटी पडटली तेन्ना खेळटा तेन्ना न्हावून आपलें हायजीन सांबाळपा खातीर जें उदक जाय तें गव्हर्नमेंटान आमकां उदक दिवचें